Like, subscribe and get notified. Allegation are flying thick and fast between the BJP and MGP in Mandarem, with former BJP Mandarem MLA Dayanand Sopte firing without naming anyone. He alleged that there is Dadagiri and Gundagiri, and the previous police inspector who was transferred has been brought back. Sopte also alleged a 3-day party at Sweetwater Lake at Arambol, noise pollution, hill cutting, loud music at shacks, illegal activities at spas, etc. He said that no action was being taken on all these illegalities under political pressure. Sopte also demanded that 25 lakh rupees fine imposed on the shack be given to the family of deceased Amar Bandokar. 3 दीस स्वीट लेक म्हणजे गोड्या पाण्याचे तळे असा ते 3 दीस कंटिन्यू पार्टी चलताली. कोणाच्या आशीर्वादान चलताली. हांवें स्वतः डेप्युटी कलेक्टराक फोन करून विचारले, बाबा लोक म्हाजेशी येयल्यार लोकांची न्हीद वडयतात, तांकां त्रास जातात, कारवाई कित्याक जायना. आनी जर तशें जर सांगपाक गेले जाल्यार म्हाकाच बरें दिसना सांगपाक की आमचोच सरकार आसून हे अधिकारी जे आसात कोणाक तरी भिवन अशेंच म्हणटात, कोणाच्या तरी दबावा सकयल कारवाई जायना. वेरेज आज सकाळी इन्सिडंट घडलो जे एका मांद्रेत मतदारसंघाच्या गांवांत देवाची नाटक आहा, परमिशन मागपाक जर गेलो नाटकाक साऊंड सिस्टम लागच्या खातीर जाल्यार ताका परमिशन दिना. म्हणजे असो अंधाधुंदीचो जो कारभार सध्या ह्या मांद्रे मतदारसंघात चल्ला तो जाणून घेवपाची गरज आसा. आदरणीय मुख्यमंत्र्यांनी कोणाच्या आशीर्वादान हे दादागिरी गुंडागिरी मारामारी चलतात. आजपर्यंत अशो कितकेशीच उदाहरणां मुख्यमंत्र्याकय खबर आहा, कारवाई कांयच जायना. म्हणजे पोलीस स्टेशन आनी पोलीस स्टेशन आसणारी तो PI म्हाका हांव सरळ सांगता कांयच ताचेर लक्ष ना. हाव टू मेंटेन द लॉ अँड ऑर्डर हेका म्हाका दिसता शिकोवपाची आतां गरज आसा. सुद्दां हांवें मुख्यमंत्र्याक काही गोष्टी लक्षात हाडून दिल्यो विथ व्हिडिओज. आजपर्यंत कसल्याच गोष्टीचेर कारवाई ना. तात्पुरती त्याची बदली केली, परत कोणाच्या सांगण्याने कोणा खातीर कोणाच्या हिता खातीर काय आनी खंयच्या गोष्टी खातीर परत तोच PI हांवें बसता. तो PI बसतकच ह्यो आनीकय गोष्टी वाडटात. म्हणून खेदान सांगचें दिसता, मांद्रेच्या जनतेच्या हितासाठी एक गोष्ट सांगची दिसता की असल्यो गोष्टी ताबडतोब वेगवेगळ्यो आसात. गॅमलिंगच म्हणिना, शेकाचेर मुजीक दीस रात चलणाऱ्यो पार्ट्यो, इल्लिगल एक्टिविटीज, मागीर ते कितें ते कितें म्हणटात ते रेव पार्टी नाही रेव पार्ट्यो जाल्यो. हे आमचे ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन म्हणजे मालिश इल्लिगल स्पा जे आसात पळय, थंय ज्यो इल्लिगल गोष्टी घडटात तेचेर कारवाई जायना. कित्याक जायना ते चलवणारे गोंयकार ना. हांव समजूंक शकता बाबा नोकरी दिवंक शकना सरकार म्हणून खंय तरी ते धंदे करतात, तेतलोय प्रकार ना. हे कोणा खातीर कित्या खातीर? हरमल गांवांत येदोळ्यो डोंगर कापणी चालू आसा. चौकशी केली गेले 2 महिने चालू आसा. काय आनीकय काय डोंगराचे प्रकार आहात, पण तेचेर कारवाई जायना. कंप्लेंट कोण कोणाची घेयना. आदरणीय मुख्यमंत्र्यान अशा गोष्टींचे लक्ष घालचे. बेश्टेच कोणाक तरी बोट दाखोवचें न्हू आनी मागीर चोर ये आनी तो चोर आसता तो फुडें रावन आपूण साव कसो आसा हे जे प्रकार जे घडटात हाचो पुरेपूर तेंच्यांनी विचार करचो.